fear and anxiety in the mind of people of Akhada in Kumarjua village who are staying on the bank of river Mandavi due to flooding in rainy season and causing significant distress to many families living on bank of river Mandavi. The steps government intend to take in this regards. Speaker sir, एकूच मिडा मेन्शन केला खरें पण मातशें म्हाका 1 मिनिट दिया फक्त हे दाखोवपाक. स्पीकर सर, आखाडा आनी आमचो शांतिस्तेव जो जुव्या. स्पीकर सर कितें जाला ह्या दिसांनी मांडवीचें उदक हे वाडलेल्या कारणाक लागून डेली पेपरार येता आनी आमचे जे पळय नुस्तेकार भाव आसा तेंचे अशें जाला की सदांच तेंचें लुकसाण जायत गेलां आनी घरांनी उदक येता लोक सगळे अशें म्हणजे तांकां रिटर्निंग वलना. हे हांवें म्हाका दिसता WRD मिनिस्टराक कालूय हांवें म्हटलां आनी सगळे जाणट्यांक घरान उगलून बेडीर व्हरून दवरचें पडटा. स्पीकर सर मातशें हेजेर हे असेंब्ली चालू आसतना मातशें काम हातीन घेवचें.